दिसपटी उतर आयोपा जेजुक्रिस्त नवान योकार सप्टेंबर 8 तारीख 2023 एकवटोंक आपोणें पयले कोरिंथकार बोली चीट अवेश्वर 1:9 देवान तुमका आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमयाक एकवटोंक आपयल्यात आनीक देव विश्वासी देवान आमकां एक कित्याक आपयलें हांव आनीक हें हांगा म्हणटा हांव पळय आमकां जेजू क्रिस्ता सांगाता एकवटोंक आनी तो जावन आसा एक विश्वासी देव. आमकां रचून हाडचे आदींच देवाचे शासनीक जो येवजण आसली पळय ती मनशां सांगाता एकवटोंक ताचे सांगाता ताणें मनशाक रचलो आपल्याच्याच रुपकारांत आनीक तो तांचे सांगाता सांचो येवन एकवट आनीक एकचारपण हांवें तो तांचे सांगाता आसतालो मनशाक तो बॅट दी आनीक तांच्या एकवटान तो रावलो. देव चोड आवंडेता मनशां सांगाता एकवटोंक आनीक पूण मनशाचे पातकाक लागून ती सोयरी गोत मोडली पातोक आनीक अपराध ताणें ह्या देवा आनीक मनशा मदें एक फूट हाडली आनी हजो परिणाम मनीस देवा कडल्यान देवाचे ते एकवटांक आसलो पळय तो पयस जालो. पूण देवाचो मोग इतलो व्हरतो तेज्या शासनीक मोगान ताणें आपल्या चेकल्या पुर्ताक ह्या संवसारांत धाडून ती सोयरी गोत तो एक वट पोत्तून जोडूंक ताणें आपल्या पुताक धाडलो. एक गवळी आपल्या शेळेक शेणलेले शेळेक सोदता त्या परीन देव मनशाक सोदूंक आयलो ताची ताचो एक वट पळय तो शेणलोलो पळय तो पोत्तून जोडूंक ताणें मनशाक ताच्या त्या खुणींतल्यान उखलून आनी ताका पातकांतल्यान सोडून आनीक ताच्या रोगता वरवीं जी फूट आसली पळय ती पयस करून मनशाक ताणें पोत्तून वेंगयलो आनी आपल्याचे एकवटान भितर घेतलो. आनी तितलेंच न्हय जेन्ना पळय आमी त्या कुमियावान भाग घेता जेजूचे कुडींत आनीक तेन्ना तें आमी वायन आमी घेता ताच्या रोगता वरवीं आमी त्या एकवटान एक जाता. पयले करून तरांक आवयस वर 10:16 अशें म्हणटा ज्या पात्राचेर आमी आशिर्वाद घालता जे आशिर्वादाचें पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडे आमचो संबोद करता न्हय. सर्वेस्परान आमकां ताचो पोवीत अत्मय दिल्लो आसा आमचो तो एकचारपण वाडोंक आनीक तो पोवीत अत्म आमचे भितर तो बिराड कोत्ता आनीक एकवटान देवाचे सांगाता तो जियेता. आनी जितले पावटी आमी त्या कुमियान पासून भाग घेता आसतना त्या सर्वेस्पराच्या मेजान आमी भाग घेता तेन्ना आमी पवित्र आत्म्या सांगाता एक वोट करता. आनी दर एक जेन्ना सभा काबार जाता आसतना अशें आमी म्हणटा देवाची जेजू क्रिस्ताची कृपा सर्वेस्पराचो मोग सर्वेस्वर बापाचो मोग आनीक पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमच्या सगळ्या सांगाता आसचो म्हणून त्या पासत आमी ते एकवटांक देवा सांगाता रावची. जेजू क्रिस्तान म्हटला जुवांव अवेस्वर 15:4 म्हजे सोबे रिगून रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रिगून रावता. जशें एक फांटो दाक वेळींत रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाचे वस्तुगीन फळां दिवंक जायना तशें तुमी म्हजे सोबे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. हें जावन आसा तें एकवटाचें व्हडपण. देवाच्या भुरग्यांनो सदांच क्रिस्ताच्या एकवटांक तुमी रावची आनीक वो एकवट सदांकाळ शासनाच्या शासनाक आसूं दी. नियाळ करुया पयले जुवांव आवेस्वर 1:3 तुमी आमच्या एकचारांत आसचे खातीर जें आमी पळयलां आनीक आयकलां तेंच आमी तुमकांय कळीत करता. आमचो एकचार म्हटल्यार बापा कडेन आनीक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कडेन. आमेन. सकाळचें वाचप मुंडणेचें पुस्तक आवेस्वर 3:4-5 सांचे वाचप दुसरे कडेन करंगोळी चीट आवेस्वर 1 सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.